स्तोत्रां. 90. देवा मुखार मनशाचें 2 दिसांचें जिवीत. सर्वेस्परा पिंडकेचे पिंडकेंत तूंच आमचो आसरो. पर्वत रचून येवचे आदीं, प्रिथूम आनी संवसार उत्पन्न जावचे आदीं, सासणांक थावन सासणांक पर्यंत तूं देव. मनशांच्या पुतां धुवानो, चलात परतून, ह्या एकाच उतरांत मनशांक तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सरून वेता, अशीं तुज्या दोळ्यां मुखार 1000 वर्सां. उठच्या वेलाचें सपन कशें फुलत्या तोंडा वरी मनशांचो जीव तूं नाच कोत्ताय. सकाळचें तें किल्लता आनी वाडटा, सांज पावली म्हणल्यार बावून सुकता. तुज्या रागान आमचो नाश जाता, तुजो क्रोध आमकां थरथरावन उडयता. आमचीं पातकां तुज्या दोळ्यां मुखार आसात, तुज्या मुखामळाच्या उजवाडांत आमचे घूट उक्ते. तुज्या रागान आमचे दीस सरून वेतात, संस्कार कसो आमचें जिवीत नाच जाता. कितलीं वर्सां आमी वांचोना, कितलीं वर्सां आमी वांचों? 70 आनी बोल भलायकी आसल्यार 80? आनी वर्सां चड जावन आमकां कितें मेळटा? त्रास आनी पोकलाय तीं सटकन सोदतात आनी आमी नाच जाता. तुज्या रागाचो भार कोणें भोगला? तुजो क्रोध कितलो भंयकर तो कोण जाणा? आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका, तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जानवाय. परतून ये सर्वेस्परा, केन्ना पर्यान रागा बरीत रावतलोय? तुज्या चाकरांचे तुका चुरचुरे दिसूं. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां धादोशी कर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोसान आमी उल्हास अशें कर. जशें कश्टां दगडांनी आमचे दीस तुवें भरल्याय आनी जायतीं वर्सां विघ्नावन वारां आमचेर धाडिल्लीं, तशेंच आतां आमकां सूख संतोस भोगूं दी. तुज्या चाकरां खातीर तूं कितें करूंक शकताय तें तांकां दाखय. तांच्या भुरग्यांचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकून दी. सर्वेस्पराचें बोळेपण आमचेर देवूं, आमच्या हातांचो वावर सुफळ कर. होय, आमच्या हातांच्या वावरांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. देवाचें उतर हें.